नमस्कार. ही कार्यावळ पळोवपी सगळ्या श्रोत्यांक काळजांतल्यान मायमोगाचो नमस्कार आणि येवकार. बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्रान सप्टेंबरांतल्यान सुरू केल्लो नवो म्हयनाळो उपक्रम म्हळ्यार पुस्तक मंथन. आयज पुस्तक मंथनाचे दुसरे पुष्प तुमकां भेटयतना म्हाका भोस खोस भोगता. पुस्तक मंथन आयोजनाचे दोन हेत आशिल्ले. पयलो म्हळ्यार आमच्या केंद्राच्या वांगड्यांनी बरयल्ल्या पुस्तकाचो कोंकणी वाचन विश्वाक परिचय जावचो. दुसरो म्हळ्यार आमच्याच केंद्राचे तरणाटे वांगडी भाषाशास्त्राचे विद्यार्थी आसात, तशेंच कोंकणींतल्यान पदव्युत्तर अभ्यासक्रम शिकतात, तांकां एक माची मेळची, तांची परीक्षण कला विकसीत जावची हे खातीर चड करून आमी केंद्राच्याच वांगड्यांक पुस्तकाचेर उलोवपाची संद दितात. ते प्रमाण आयच्या कार्यावळीन केंद्राचे संस्थापक वांगडी भौमानिस्ट अरुणबाब साखरदांडे हांच्या कावळ्याचे श्राद्ध ह्या साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त पुस्तकाचेर उलोवप जातले आणि पुस्तकाचेर उलोवप करतल्यो आमच्यो केंद्राच्यो सुवांगडी भौमानिस्ट सोनालीबाई चोडणकार, तशेंच आमच्या केंद्राच्यो ज्येष्ठ वांगडी अनघाबाई कामत हांच्या चवरमाळ ह्या पुस्तकाचेर उलोवप करतलो गोविंदबाब मोपकार. आयच्या कार्यावळीची खाशेली गजाल म्हळ्यार दोनूय पुस्तकाचे बरोवपी आमच्या केंद्राचेच वांगडी आसात आणि तांच्या पुस्तकांचेर उलोवपी आमच्या केंद्राचेच वांगडी आसात. सगळ्या वांगड्यांक, उलोवप्यांक, बरोवप्यांक, आयकुप्यांक आणि पळोवपाक परत एकदा उर्बे भरीत येवकार. चलात तर घेवया आस्वाद पुस्तक रसस्वादनाचो म्हळ्यारूच पुस्तक मंथनाचो. मागता आमच्या केंद्राचे वांगडी आणि आयचे संयोजक श्वेताबाई चोडणकार हांच्या लागीं तांणी कावळ्याचे श्राद्ध ह्या पुस्तकाचेर उलोवपी भौमानिस्ट सोनालीबाईची वळख करून दिवची. बाय श्वेता. सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. भौमानिस्ट बाय सोनाली समीर चोडणकर, आदले नांव सोनाली विशंभर फडते. सोनाली बाईचो जन्मगांव जावन आसा सांतेस्तांव आखाडो. तांणी मुळावें शिक्षण आखाड्या वयल्या सरकारी प्राथमीक शाळेंतल्यान घेतलें. बीएची पदवी सरकारी महाविद्यालय खांडोळा हांगासरल्यान घेतली. गोंय विद्यापीठांतल्यान कोंकणी विशयांत MA केली. GVM कॉलेज ऑफ एज्युकेशन हे शिक्षण संस्थेंतल्यान BEd केलें. 2003 झेवियर्स महाविद्यालय म्हापसा हांगा जाल्ले 6वें युवा कोंकणी साहित्य संमेलनांत कोंकणी कवितेन पयलें इनाम फावो जालें. कोंकण टायम्स हांणी घडोवन हाडिल्ले निबंद सर्तींत शेगे 3 वर्सां तिका पयलें इनाम फावो जालें. आकाशवाणीच्या युवा वाणी कार्यावळींत ती वांटेकार आसली. पणजी दूरदर्शन केंद्राचेर कवी नीलबा खांडेकार हाका साहित्य अकादमी पुरस्कार फावो जाल्ले खातीर ताची मुलाखत तिणें घेतली. राजपाल मृदुला सिन्हा हांच्या भाशणाचो कोंकणी अणकार करून दूरदर्शनाचेर सादर केलो. वेगवेगळ्या कार्यावळींचे सूत्रसंचालन केलें. तशेंच कोंकणी भास आनी संस्कृताये खातीर काम करपी बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्र ह्या संस्थेची ती वांगडी आसा. कोंकण टायम्स, जाग ह्या म्हयन्यावळ्यांनी आनी सुनापरान्त भांगरभूंय ह्या दिवसाळ्यांनी तिचे लेख छापून आयल्यात. भांगरभूंय ह्या दिवसाळ्यान वर्सभर जाल्ले पुस्तक परीक्षण हे सदर ती चलयता. सोनालीबाई होली क्रॉस हायस्कूल शिवोले हांगा शिक्षिका म्हूण सध्या काम करता. तिका वाचनाची खूब आवड आसा. देव बरें करूं. ही आशिल्ली सोनालीबाई चोडणकार हांची वळख. शांत, संथ, मोवाळ, रसाळ वाणी आणि विचारांचो संगम करून
खळखळ व्हावपी शुभ्र वज्र म्हळ्यार सोनाली बाईचे उलोवप ऐकूया न्हय. दिता सोनाली बाईकडे. नमस्कार. सगळ्यांक देव बरी सांज दिवं. म्हज्या विशयाचे पयलींच हांव बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्राचे ही म्हाका संद दिल्ल्या खातीर मना काळजासान तांचे उपकार मानता. भोमानिस्त अरुण साखरदांडे हे बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्राचे एक ज्येष्ठ संस्थापक वांगडी आसात आनी कोंकणीतले एक श्रेष्ठ कवी आसात. काव्य साधना हीच आपली जिणे साधना मानून काव्य ह्याच साहित्य प्रकाराची निष्ठेन सेवा करपी ते एक सर्जनशील कवी. आता मेरेन तांची 3 पुस्तकां उजवाडाक आयल्यात. एका झाडाक घर जाय, मोग किनारी आनी कावळ्याचे श्राद्ध. कवीचे पयलें पुस्तक एका झाडाक घर जाय ताणें कोंकणी प्रजेच्या आवाजाक ओपला. मोग किनारी गुरुदत्ताच्या प्यासा ह्या फिल्माक ओपला. जाल्यार कावळ्याचे श्राद्ध ताणें गूढ यात्री G.A. कुलकर्णी हांचे कथेक ओपला. ह्यो अर्पण पत्रिका पळयतकच कवीच्या सर्जनशीलते वांगडा कवीच्या चिंतनशील व्यक्तिमत्वाची जाणीव आमकां जाता. कावळ्याचे श्राद्ध हो तांचो कविता झेलो नूतन प्रकाशनान 2007 वर्सा उजवाडायलो. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की तांच्या कावळ्याचे श्राद्ध ह्या पुस्तकाक 2010 वर्साचो भारत सरकाराचो प्रतिश्ठेचो असो साहित्य अकादमी पुरस्कार फावो जालो. ह्याच पुस्तका संदर्भान हांव म्हजे विचार आयज मांडपाचे आसा. सुरवेकूच सांगूंक सोदता की हें पुस्तक परीक्षण न्हय वा समिक्षाय न्हय, जाल्यार हें एक आस्वादन आसा. कावळ्याचे श्राद्ध हांवें वाचलें, तें म्हाका भावलें. खूब पयलीं हें पुस्तक हांवें वाचिल्लें. ह्या कार्यक्रमाक लागून परत एकदा ह्या पुस्तकाचें वाचन जालें आनी जितली खोस नव्यान हें पुस्तक वाचतना जाल्ली तितलेंच समाधान परत एकदा हें पुस्तक वाचतना म्हाका जालें. हें ह्या पुस्तकाचें अशें म्हत्व अशें म्हाका दिसता. आता पुस्तकाच्या संदर्भान उलयचें जाल्यार कविता संग्रहाचें नांव आसा कावळ्याचे श्राद्ध आनी कावळ्याचे श्राद्ध ह्याच माथाळ्या खाला आशिल्ली कविता ही ह्या झेल्यांतली सगळ्यात पयली कविता. कविता वाचता. कावळेन पुताक विचारलें, आरे बापायचें श्राद्ध करिना? कावळ्याच्या पुतान म्हळें, बापायन म्हजे खातीर कितें केलां? कावळेनीन म्हळें, बापायन तुजे खातीर कांयच करूंक ना आसत, पूण तुका जल्म तरी दिला मरे. कावळ्याच्या पुतान रागान 2-3दां तकली आपटिली आनी कावळ्या भटागेर गेलो. कावळ्या भटान तीत काडून दिली. कावळ्याच्या पुतान श्राद्धाची सगळी तयारी केली. श्राद्धा दिसा 2-4 सोयरे आयले. कावळ्या भटान धर्मा प्रमाण सगळें यथासांग केलें. कावळ्याच्या पुतान पिंड व्हरून देवळा लागसारच्या झाडा मुळांत दवरलो. देवळाच्या पारार बशिल्लो अर्ध पिसो भिकारी धांवत येवन पिंड खावपाक लागलो. मनीस आफुडलो कावळ्याचो एक सोयरो आड्डलो. कावळिणीचे दोळे वोले जाले. दुकां आयलीं, तातूंतलीं 2 दुकां झाडा मुळांत पडलीं आनी सुके मातयेंत जिरून गेलीं. ह्या कविते संदर्भान उलोवचें जाल्यार ही ह्या झेल्यांतली सगळ्यात पयली कविता आसा. पारंपारीक रिती रिवाज, श्रद्धा अंधश्रद्धा हाची भायर वचून श्रद्धेची एक नवी फासकी मांडपी ही कविता आसा. कावळ्याचे मानवीकरण करून श्राद्ध हे विधी कडेन ही कविता संबंधित आसा. घोव म्हळ्यार कावळो गेल्या उपरांत बायल कावळीन आपल्या कावळ्या पुताक बापायचे श्राद्ध घालपाची श्रद्धेन पितरांचे रीण पावोवपी जाणविकाय करून दिता. तेन्ना कावळो पूत बापायन आपल्याक कांयच करून दवरूंक ना हे सत्य जाणीवेन आनी ना खोशेन पूण आवयचे उतर राखपाक श्राद्ध घालता. झाडा मुळांत दवरिल्ल्या पिंडाक
अर्ध पिसो मनीस वचून स्पर्श करून तो खाता हे घडणुकीतल्यान आवयच्या दोळ्यांतल्यान तृप्त समाधानाची नाते संबंधित अबाधित उरिल्ल्याची दोन दुकां गळटात आणि झाडा मुळाचे सुके मातयेत पडटात आणि अरसतात. ही तृप्तीची भावना व्यक्त जाता. हरशीं मनशाच्या पिंडाक कावळो आफुडचो ही लोकश्रद्धेची भावना आसा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की श्राद्ध आसता तेन्ना कावळो येवन आफुडलो काय आमी तृप्त जाता, सगळें व्यवस्थित जालें म्हणून. पूण हांगा कावळ्याचे श्राद्ध हे कवितेत पिंडाक मनीस आफडून कवी खऱ्या अर्थान कावळ्याचे रीण पावयता. श्राद्ध घालता हातूंतलो अर्ध पिसो मनीस हो म्हजे नदरेन ताका विचार केलो जाल्यार तो जाणीव आनी नेणीव ह्या दोन पावंड्या वयलो आसा. श्राद्ध हे एक सोयस्कर किंवा सोपो असो उपाय पुताच्या रुपान आमकां दिश्टी पडटा आणि श्रद्धा हेच जे श्राद्ध म्हूण सांगपी ही कविता आसा. तर श्राद्ध हे दुसरे तिसरे आनी कांय नसून तर श्रद्धा हेच श्राद्ध आसा हे सांगपी अशी एक कविता आसा ही. पैसावली नाती मनशां, शेणिल्लो गांव, घर, सैम, यादी, वगडायल्लें भुरगेपण, अस्वस्थ जाल्लें कवी मन आमकां कागदाची व्हडी ह्या कवितेत पळोवंक मेळटा. कवी म्हणटात, भाव गेले, भयणी गेल्यो, यादींच्यो रोयणी गेल्यो, सोबीत सपनां राती गेल्यो, देवा फुडल्यो वाती गेल्यो, धोपर फुटत खेळप गेलें, एकमेका फाटल्यान धांवप गेलें, रडटा रडटा हांसप गेलें आनी हांसता हांसता रडपूय गेलें. अशे तरेन ही कविता मुखार वता आनी जिणेंतल्या एकसुरेपणाची तीव्रताय दाखयत ही कविता वाचप्यांच्या काळजाक स्पर्श करता. आतां एकमेकांचो कोणाक ना हुस्को, म्हज्या घराक आत्तां हांव जाला परको. कोणाक ना हुस्को अशें म्हणटना ताचो आमी शब्दार्थ घेवचे परस कवीच्या मनाच्यो वेदना, तांचो हुस्को न्हय तर तो हुंदको आयकूंक आयल्या बगर आमकां रावना. मनीस नात्याक पयसावल्या उपरांत ताच्यो खिणयाळ्यो यादी उरताच. जिवितांतलें रितेपण दाखयतना ते चित्रायतना एकसुरेपणा कडल्यान आत्मसोधा कडेन वचपी कितल्योश्योच कविता ह्या झेल्यांत आमकां पळोवपाक मेळटा. एकटोच वाट चलता दिगंतर, पांया पोंदची वाट सोंपून सोंपना, खोल सपन तळें ताका काळीज भळबळें, उदका खोल ठाव मेळून मेळना. कितें म्हजें नांव, शेणला म्हजो गांव, 7 जल्म म्हाकाच उलो मारता हांव, कितलीं वाचलीं नांवां, कितलीं सोदलीं गांवां, पावलाचेर रगत काडीत कितलीं माड्डिलीं रानां. आत्मसोद अस्तित्व सोदात भायर सरिल्लो हो कवी रानावना माड्डिता, पावलांची रगतां काडटा, दोंगर हुबता, तळी उस्पिता आनी मागीर केन्ना तरी तांकां आपल्या भितर आशिल्ल्या खोल खोल बायेचो साक्षात्कार जाता. तर आत्मसोद घेतलो जाल्यार सगळ्यान पयलीं आपल्या भितर आशिल्ली बाय जी आसा पळयात ती खणप गरजेचें आसा आनी तिचो साक्षात्कार ह्या कवितेंतल्यान कवीक जाल्लो आमकां दिश्टी पडटा. आसता ताका मरण हें आसताच. मरपाकूच जाय जाल्यार जगप कित्याक? जीण म्हणल्यार कितें? मरण म्हणल्यार कितें? जीवन मरणाचे हे कुवाडे खुबश्या जाणांक पडटा आनी ते सुटन सुटना. जगप सोपें काय मरप सोपें? जगप कठीण काय मरप कठीण? जगता जगता मरप बरें काय मरता मरता जगप खरें? जगून जगून कितलें मरप आनी मरून मरून कितलें जगप? जगप थोडें मरप चड काय मरप थोडें जगप व्हड? जगनासतना कोण जगता काय? मरता काय? आनी मरनासतना कोण जगता काय? अशे तरेचे एक प्रश्नोपनिषद कोणा खातीर हे कवितेत कवी दाखयता. कितलेशेच प्रश्न ह्या कवितेत आयला आनी एक प्रश्नोपनिषदच आमकां ह्या कवितेत पळोवपाक मेळटा. हातूंतल्यो ह्या कवितेंतल्यो निमाण्यो ज्यो 4 वळी आसात त्यो तेंगशी गाठपी आसा. कवी म्हणटात, जगपूय एकट्यानूच आनी मरपूय एकट्यानूच. परत प्रश्नचिन्हच आसा हांगा. जगपूय एकट्यानूच आनी मरपूय एकट्यानूच आनी कित्या खातीर, कोणा खातीर? अशे तरेन सबंद कविता जी आसा ती प्रश्नाच्या रुपान आमकां दिश्टी पडटा.
हे प्रश्न जे आसात ते अनुत्तरीत आसा खरे, पण तांकां जाका जीवन मरणामदलो संबंध आनी संदर्भ कळिल्लो आसा ताका ह्या प्रश्नांनीच ताका जाप मेळटा आनी जिविताचो व्यापक अर्थ सांगपी अशी ही कविता आसा. मोग, वात्सल्य, विश्वास, त्याग, ममता हे शब्द लेगीत कांय फावटी आवयचें व्हडपण सांगपा खातीर कमी पडटात. दर एकट्याच्या जिवितांत आवय खूब म्हत्वाची आसता. आवय भुरग्याचें नातें म्हणल्यार दोन जीव एक आत्मो. आमच्या जिवितांत आशिल्ली तिची सुवात संवसारांतली खंयचीच दुसरी व्यक्ती घेवंक शकना. तें रितेपण कितें हाची जाणीव जातकच कितें जाता हें कवीच्या उतरांनी सांगचें जाल्यार तांची एक कविता आमी पळोवया. हांवूच म्हजी आवय जालो, हांवूच म्हजी आवय जालो आनी म्हाका माणयेर घेतलो. हांवूच म्हजी आवय जावन म्हजी खाडकी हालयली, केंसांनी हात भोंवडायलो, खातखुतल्यो केल्यो. ओंठ सुमले, कान ओडले, पोले चिड्डयले, म्हाका दुखलें. हे आड्डी सगळें घर माथ्यार येतलें. हांवूच म्हजी आवय जावन म्हाका बाबा पुता केलो. आंब्या वयलो काको दाखयलो, शेजान्नील्या हामाक आपयली, काकी बायल्याक कुटूक उलो मारलो, म्याव म्याव म्हळें, कोंब्याक शो शो केलें, पिपी दिली, दुदू दिलो, पूण म्हाज्यो आड्डी थांबनात. सारको बोब मारीत आसा, आवय गे आवय गे. हांवूच म्हजी आवय जालो आनी म्हाका माणयेर घेतलो. मात म्हजी आवय मेल्या उपरांत. ही कविता म्हणल्यार वात्सल्याचो स्पर्श घेवन येता. आवयचो ध्यास लागिल्लो कवी आपूण आपणाच कडेन मोनोलॉग म्हणना हांव, मोनोलॉग सादता. आपुणूच दोनूय वटया उलयता, साधयता, एकमुळेपण दाखयता. कवीची कांय उतरां मर्माचेर घाव घातिल्ले भशेन पत्रायिल्लीं दिश्टी पडटात. फ्लॅट संस्कृतायेन आमची जीण फ्लॅट केल्या. सोयीस्कर जीण जगपा खातीर जण एकलो धडपडटा. कोणाक कश्ट नाका, त्रास नाका. जागो हे कवितेत कवी म्हणटात, आमी एक फ्लॅट घेतला. एक ड्रॉइंग रूम, 3 बेडरूम, 2 टॉयलेट, एक सकयल एक वयर, खुबसो ओपन तेर्रास, खुबशें मळब. निमाणे कडेन कवी म्हणटात, वयले वटेन लागींच मसण. निमाण्या दिसा लोकांक लेगीत त्रास नात. कवी अरुण साखरदांडे हांच्या कवितेंतले विशय वयल्याचाराक सादे दिसले तरी तातलो उपहास, विडंबन म्हत्वाचे आसता. ह्या कवितांचो अर्थ मर्यादित रुपान घेवचे परस व्यापक अर्थान घेवचो. रुपकांचो वापर करून जिवितांतले वास्तव ते आमच्या मुखार मांडटात. देखीक तांचे आनीक एक वॉल्तेर नांवाची कविता आमी घेवया. वॉल्तेर. म्हज्या घरात एक पोरणे वॉल्तेर आसा. पयलीं म्हजो पणजो त्या वॉल्तेरार बसतालो. एक दीस तो त्या वॉल्तेरार बशिल्ले कडेन मेलो. मागीर म्हजो आजो वॉल्तेरार बसतालो. तोय बी एक दीस तसोच मेलो. मागीर त्या रिकाम्या वॉल्तेरार म्हजो बापूय बसूंक लागलो. तोय बी अचकीत मेलो. ह्या वॉल्तेराचो म्हाका आतां भंय दिसता. हांव त्या वॉल्तेरार केन्नाच बसना. पूण कांय दिसा पयलीं पळयत जाल्यार म्हजो पूत त्या वॉल्तेरार बसला. हांवें ताच्या कांसुलार एक दिलें आनी वॉल्तेर दोडून दवरलें. पूण हांव ना सो पळोवन तो ल्हवूच वॉल्तेरार बसता. आतां ह्या वॉल्तेराचें हांव कितें करूं? तुमकां बी जाय वॉल्तेर? तुमगेर बी आसा कोण जाणटो मनीस? नाका आशिल्लो. मरण हें एक भयानक वास्तव. मरण कोणाक चुकूंक ना, चुकचेंय ना. तरी लेगीत मरण कोणाक नाका. आमी अशीं जगतात की आमी केन्ना मरचीच नात आनी अशीं मरतात की आमी केन्ना जगलीच नात. जाणटेपण ही बी एक अवस्था आसा आनी हेच ह्या कवितेचें मर्म आसा. ताची जाणीव आमकां कवी ह्या कवितेंतल्यान करून दिता.
कवीन कांय संवादात्मक कविता बरयल्यात. नाट्यात्म शेवट हेवूय तांच्या कवितांचे खाशेलेपण आसा. फॉर्माच्या नदरेंतल्यान तांच्यो कविता वेगळेपण दाखयता. तेच वांगडा अभिव्यक्तीच्या आगळेपणाक लागून तांच्या कविते कडेन रसिकांचे लक्ष वता. मोगाचेर, वात्सल्याचेर, नात्यांचेर, जिवीत मरणाचेर, अस्तित्वाचेर, वास्तवाचेर रचपी हो कवी तितलेच भावुकतायेन सरभोवतणच्या सैमाक तोखेता. उजवाड, रात, वात, ल्हारां वावजळी, पावस, कुपां, सूर्य, चंद्रीन, झाडां पेडां, फुलां फळां, कोमऱ्यो, पानां, कळे, कळयो अशा सगळ्या रुपांचे पडबिंब तांच्या काव्यात दिश्टी पडटा. सैमाचे चित्र उबे करतना रूप, गंध, रस, स्पर्श आणि नाद अश्यो संवेदना जाणून घेवपाची तांचे कडेन आशिल्ल्या तांकीचो दिश्टावो आमकां ह्या कविता संग्रहांतल्यान जाता. मनाच्यो दोन अवस्था दाखयतना अनंत हे कवितेत कवीन जी शब्दकळा वापरल्या ती पळोवपा सारखी आसा. कवी म्हणटात, अनंताक हांवें कुंडेत रोयलो, अनंत कोमऱ्योन कोमरेना, अनंत पानान पालेना, अनंत वाडून वाडना, अनंत काळजात भरना, अनंत कसोच कळना, अनंत फुलून फुलना, अनंत चुकून हासना, अनंताक उदक मेळना, अनंताक कुंडी पावना, अनंत कुंडेत मावना, अनंत कुंडेत रावना. हांवें अनंताक कुंडेतलो काडून जमनीत रोयला. ही मनाची एक अवस्था हांगा कवी दाखयता. जाल्यार ह्याच कवितेंतल्यान दुसरी अवस्था एक अशी आसा, अनंताक फुटल्या कळेच कळे, धवे फुल्ल हजारांनी कळे दोळे, अनंत मनयता नखेत्र सुवाळे, भुंयेर आतां चान्नी रात सोपना, अनंताच्या फुलपाक आतां अंत ना. तर ह्या कवितेंतल्यान जी शब्दकळा वापरल्या ती पळयात की पालेना, वाडना, भरना, कळना, फुलना, हासना, मेळना अशे तरेचे शब्द वापरल्या. तातूंतल्यान आमकां कवीच्या प्रतिभाशक्तीचो आविष्कार जाता. तर अरुण साखरदांडे हांच्या कवितांनी रंग गंध आसात. जल्माचे व्हडसपण सांगपी तांच्यो कविता आसात. तेच वांगडा मरण भोगाचे वर्णन करपी कविता आसात. पुस्तकाच्या निमाणे सुवातेर कवी जिवितांतल्या अंतिम सत्याचेर, अंतयात्रेचेर कवी उलयतात. आपल्याच मरणाचे वजे मनीस भर अपेक्षेच्या रूपान, कर्मकांडाच्या रूपान, प्रार्थनाच्या रूपान सांबाळटा. दुर्दैवान आपली अंतयात्रा आपल्याक पळोवंक मेळना देखून कवी अस्वस्थ जाल्यात, भरकटल्यात. अंतयात्रा हे कवितेत ते म्हणटात, आयुष्य सोंपता म्हणसर भोवतेक सगळ्यांक सगळें भोगूंक मेळटा. दुर्दैवान पळोवंक मेळना आपली स्वताची अंतयात्रा. आपूण मेलो की कोण रडटा कोण रडना तें पळोवंक मेळना. कोण चड रडटा कोण कमी रडटा तें आयकूंक येना. कोण खऱ्यांनी रडटा कोण मानग्याची दुखां गळयता तें दिसना. कोण आपले खातीर रडटा कोण आपल्या नांवान रडटा तें दिश्टी पडना. आपले रडटात काय भलतेच रडटात तें समजना. भटाक कोण आपयता निसण कोण बांदता, केळीचे पान कोण हाडटा, सूप धवो कपडो मडकें कोण घेवन येता. शववाहिका कोण मागयता ते दोळे उक्ते उरल्यार लेगीत दिसना. आपली सारी कशी दाळ्यान कडेन सुखी आसात काय वोली, कोण कोण आयल्यात कोण कोण येवंक नात, कोण कितें उलयता. बरें जितो आसतना हें सगळें घडोवन पळयतलो जाल्यार अडचण अंतयात्रेचे रंगीत तालमीक कोण आपयल्यार हाची गॅरंटी ना. मनीस जितो आसतना म्हूण रडप, जित्या मनशाक निसणीक बांदप, आपयल्यार भट लेगीत येवचो ना. जित्या मनशाक व्हरपाक शववाहिका मेळप कुस्तार. समाजात कोणा इन्व्हेंट मॅनेजराक दिल्लो कॉन्ट्रॅक्ट लोक आपलेय बी आयलेय बी रडलेय बी, म्हाका निसणीक बांदलोय बी, भटाक उखलून हाडलोय बी, सारी दाळून वयर दवरल्योय बी, मंत्रपाठ चलताय बी आनी इतल्यान चुकून कोणे उजो लायलोय बी.
लाकडां सुकी आसली बी सारी वायल्यान वयल्यान बेगीन उठलोय बी पूण कोणेय दुस्मानान परत उज्यात धुकल्लो जाल्यार सोंपली रंगीत तालीम. केदी मोठी जोखीम जिवार येवपी ह्यो भानगडी जाय कोणाक पाड पडू ते रंगीत तालिमेचे. मागीर रडटात ते रडू आनी व्हरतात ते व्हरू आनी करतात ते करू गुजूर. मरतकूच कितें फरक पडटा. तर सुंदर अशी ही कविता सुचकताय आनी सरळपणां म्हणटकच मरतकच कांय फरक पडना पूण जीण जी आसा ती कशे तरेन जगप हें सांगपी तांच्यो कितल्योश्योच कविता ह्या काव्य संग्रहात पळोवपाक मेळटा. सुचकताय आनी सरळपणां हें तांच्या कवितेचें एक वैशिश्ट आसा. तेच तरेन तांच्यो कविता म्हळ्यार एक नाट्य. तांच्या कवितांतल्यान तो प्रसंग ते संवाद जिवे तटतटीत जावन आमच्या मुखार उबे जातात. प्रतिमा आनी प्रतिकांचो वापर करून जिणेचें तत्वज्ञान ते आमच्या मुखार मांडटात. सादीं सुत्रां जेन्ना अणभवाची धार घेवन येता तेन्ना खूब अर्थ निर्माण करून वता. क्षितिजा पलतडी पळोवपाची नदर कवी कडेन आसा. आपल्या जिविताचो ठाव घेवंक आत्मसोध घेवंक कवी अरुण साखरदांडे यशस्वी थारल्यात अशें हो काव्य संग्रह वाचल्या उपरांत दिसता. समृद्ध अणभव, अभ्यास, वाचन, चिंतन आनी शिक्षकी भुमिका आशिल्ल्या कारणान तांच्या काव्यात विचारांचे वेगवेगळे पावंडे दिश्टी पडटा. साहित्य निर्मिती करप आनी एखाद्या साहित्याचो आस्वाद घेवप ह्यो दोनूय वेगवेगळ्यो प्रक्रिया आसा. पूण हे दोनूय प्रक्रियेत एक गजाल म्हाका कॉमन दिसता ती म्हळ्यार हातूंतल्यान मेळपी आनंद समाधान जे आसा ते उच्च कोटीचें. ही साहित्य कृती वाचल्या उपरांत म्हाकाय बी हें उच्च कोटीचें अशें समाधान मेळिल्लें आसा. निमाणे कडेन भौमानिस्त अरुण साखरदांडे हांच्या कावळ्याचें श्राद्ध ह्या पुस्तकाचेर म्हाका उलोवपाची संद दिल्ल्या खातीर हांव परत एकदां केंद्राक दिनवासतां. सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं सोनाली बाय. तुज्या मोगाळ उतरांनी काळीज भरून आयलें. सराचे बोलतेर ही कविता म्हाकाय खूब आवडटा. सराचें बरोवपूच सुंदर आनी तुवें तें आपल्या उतरांनी आनी सुंदर करून सांगलें. चडान चड देव बरें करूं. सोनालीचें उलोवप सगळ्यांक आवडलाच आसतलें